देव बरो दीस दिवंक तुमकां समेस्तांक आज आमी आमच्या पुर्वजांनी करचें तसलें एका मोग्याचो सार हे आमी म्हणटा तेल पियाव कशें करचें म्हूण पळया। मोग्याचो सार करूंक आमकां एक बरेंशें मोगें जायजें, इल्लेशें सासावू 1 टीस्पूना तितलें सासावू, एक 3 लांब मिरसांगो कातरून हांवें दवरल्यात, इल्लेशें आमसाणीचें उदक, 1 पियाव बारीकशी नोंद दवरचें, एक 5 लसणीच्यो बोयो धाडावन, इल्लेशें नारळेल तेल, मागीर इल्लोसो बेवाचो पालो। ताका इल्लें नारळेल तेल घालया, इल्लें सडत घालीजे। तेल उंड जावन येताना ताका 1 टीस्पूना इतलें सासावू, आता सासाव फुटून येता ते दाडा इल्ली एक 5 बोयो लसूण आनी घालया। लसूण भाजून येताना बरोबर मोळ येता ताका एक 3 लांब मिरसांगो मोडून घालच्यो, इल्लोसो बेवाचो पालो, एक पियाव बारीकशी नोंद घालया, आता पियाव तितकेशे बावून येता, तो बावून येताना ताका आमी 1 मग उदक घालीजे, आनी मोगें तें बारीक शिंदीजे, ताची कात काडून काती समेत आमी शिंदून ताका आमी घालचें। आता दमणे दांपून एक मिडियम फ्लेमाचेर दवरीजे आनी तें शिजता म्हणसर उकडटा म्हणसर आमी दांपून दवरचें, ताचे उपरांत ताका मीठ घालचें। आता मोगें उकडूनशें आयलें तुमकां दिसता हांगा तिके ट्रान्सपरंट जावन येता, त्या दाळा ताका जाय पुरतें मीठ आमी घालया आनी कितली आमसाण जाय आमसाणीचें उदक इल्लेशें घालचें। पयलीं आमी घालिना आमसाणीचें उदक, कित्याक म्हळ्यार मोगें आंबट आसता थोडे पटी, देखून कितलें मीठ जाय तितलें मीठ आनी आमसाणीचें उदक कितलें जाय तितलें तुमी पळोवन घालीजे, मोस्त आंबट करून वचो। नुस्त्याक बरो कोतकोत आयलो, आता तसो कलर पळया, असो येता कलर आनी मोगें बरें उकडलां। थोडे पटी मोगें तितकेशें कोडू आसता, ते दाळा एक ल्हान गोडासो कुडको तुमी घालयेत, त्या इल्लीशी साखर तुमी घालयेत। तें मोगें सामो आसा देखून हांव घालिना, कोडू आसल्यार तशें करा। मोग्याचें तेल पियाव रेडी जालें। तुमकां ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार एक लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा आनी तुमच्या इश्टा मित्रां कडेन हें शेअर करा। आनी एका सांप्रदायीक व्हिडिओंत आमी मेळया, ते दोन बाय बाय।